Papaci, putaci, anipovita et meci navi, amen. Soglant mai mogatso eucar. Mogal bava puininu. Devanu tovil, amca favocela. Anihacat lagun, ami, hiavelar. Jesus angata, hangasur ectaisalio. Kede vole bag, devan, amca favocela. Aple puta sangatak, ami bosung, ani taka ami onbovung. Aizamso vishoy mulyar, sorkar taun eta to soglevun vorto. Chena ami amcha mokacha munshak meltau, tena kitli kushalkai amka bokta. Amchanti utrani spost korung zaina, pun fokot. Amcha kalsan ani monan ti ami unbotau. Uslis kushalkai amka ya Jesu sangata bogung sai. Kityak tane amcho sogla poros odik mok kelo. Tor kushal kalsan amcha mokacha Jesu amche mote euka divya. Gita Mikawiya 8-2. Amcha papa sarga velya Tuchi purgi ektai salya Ekas mona Ekas kazan tuchi mukarami eto Ekas manan Ekas kazan tuchi mukarami eto Tuka vondon no man kurun Tucha kazak sotos teucha Ekas manan Ekas kazan Tuchi mukarami eto Ekas manan Ekas kazan Tuchi mukarami etam Tuchi utora shunaikun Chivitam chesar ke budlu Ekas manan Ekas kazan Tuchi mukarami eta Ekas manan Ekas kazan Tuchi mukarami eta Mokal Jesu, hya velar, mokan hau tuche shi aile. Tuka melung, mocha sorvundara. Tucha moka tsotau, kona chan karung sait. Itlo tuve amcho mok kelo. Tu muntai zor, eka ishtan, aple ishta pasot, jiu dilo salyar. Hache poros vorto mugna. Ani he saiba tuve amka korunda koile. Hya velar amituka he vedichir hya unya rupan poleta. Tucha shisani tuka rup rup polelo. Te tuche sangata ani tu tancha sangata jielo. Oslos unbo gehun, hya velar, tu amche modi asai mun, sot manun,
आमी आमची मान बागावन तुका नमस्कार करता जेसू. सोगली बसुया. बाबा भयणीनो, जेसू आमचे मदे आसा आनी आमच्या जिविताचो माज म्हळ्यार देव. पूण आमी कोणेच देवाक पळोवंक ना, तो कसो दिसता? आमच्या सारको दिसता काय तो? ताचे विशीं आमी जायते आयकलां आनी जायते जाणार मनीस देव कोण तो सोदून काडूंक सोदतात. पूण ह्या मनशाक तो मेळूंक ना. थोडे म्हणटात देव नाच. जेसून देवाक पळयलो आनी ताची गोवाय ताणें जिवीत भर दिल्या. जेसू देवा बापाक वळखता कित्याक ते एकामेका सवें जियेतात. आयज आमच्या मनान जायते प्रश्न आसात. देव आसा जाल्यार बऱ्या मनशाक वायट कित्याक घडटात? स्वता जियेतल्या मनशां ताय ओनीत कित्याक? आनकूय असली जायती चिंतना आमच्या मनांत येतात. ह्या वेळार जेजूचेर आमी नदर घालुया. तोच आमच्या प्रश्नाक आनी चिंतनाक जबाब दिवंक शकता. ताच्या मोगाचो अनुभव आमी घेवया. होय बाबा भयणीनो, हो तो जेसू रुपकार देवाचो, बापाच्या मोगाचो आनी सोरवंडार आमचो. सोगले पदवेन भरलेलो उजवाड तो संवसाराचो. जेसू मोगाच्या ह्या म्हज्या ल्हान मनान कसो म्हूण हांव तुका नियाळचो? जेसू तूं जावन आसाय सुख संतोश दुखवलोल्या काळजाचो. इलास तूं पिडेवंताचो. आदार आनी आलाशिरो तूं कोण नासलोल्याचो. बोरवासो तूं एकसुरी आनी निराशी जाल्ल्याचो. बोल तूं जेसू आमा पातक्याचो. जेसू म्हज्या कसो म्हूण तुका नियाळचो? जेसू हो तुजो अनुभव जावंक निर्मी म्हाका आदार म्हज्या जिवीत नसोनेचो. गीत गावया Q6 बापा मोचा प्रीतीचा. बापा मोचा प्रीतीचा खेतो तुझो माई मु पाप्याक सोडो पात घातली पुता दालो संसारी. बापा मोच्या प्रीतीच्या किती तुझी कोण वालाय
Sutka Diucha Gulama Puta Kursa Kilailoi Bapa Mocha Priticha Kiti Tuchi Kunurai Amka Giucha Tuchka San Ville Kalis Puta Che Bapa Mocha Priticha Kidi Tuchi Poramus Chevon Vattai Surki Che Masai Rogo Chisu Che Bapa Mocha Priticha Kede Tuche Udapon Amchi Dini Varuitai Tuja Povitat Miachi Sogli Ubirawiya Ani Avelar Devacha Utor Ami Aikuya Zuama Jeshu Vartaman Avis Vod 3 Vol 31-36 Void Town Yeta To Soglavun Varto Pritumet Li Upsata Ti Pritumechi Anitanche Ulaune Pritumeche Sorgar Town Yeta To Soglavun Varto Apne Dekla Ani Aikola Tachi to Sakshi Dita Toripun Kon Tachi Sakshi Manun Gena Tachi Sakshi Manun Geta Ti Dev Sotevon Mundruzu Kurta Kitya Zaka Devan Patoila To Devachi Utra Uloita Dev Taka Map Mezop Nastana Atmo Dita Bab putacho mok korta anitane soglyo vostu tacha hatan dilyat putache bavat dhovarta tanche sove sasnik jivit asa puta kalti jau kobul nan ti jivit bogunk pauchi nan pun devacho krodh Tancha Matya Rasa Devache Utore Void Town Yeta To Soglavon Varto Pritumetli Upsata Ti Pritumechi Anitanche Ulone Pritumeche Sorgar Town Yeta To Soglavon Varto Eyes Huam Cho Vishoi Sorgar Town Yeta To Soglavon Varto Kityak Kityak Apne Dekla Ani Aikola Tachito Sakshi Dita Hachi Avaspan Boretorin Somsoni Dilya Tachi Sakshi Manun Getat Tindev Sotevon Mun Ruzu Kortat Kityak Zakadevan Patoila To Devachi Utra Uloita Devtaka Map Mezop Nastana Atmo Dita Bab Putacho Mok Korta Anitane Soglyo Vostu Tacha Hatan Dilyat. John chapter 1, verse 1, Oshamunta. Orambak Sogle Rosne Adi Sobd Aslo. Hani Sobd Deva Sove Aslo. Hani Sobd Dev Aslo. Fude, verse 14 Munta. Sobd
मनीस जावन दिस्ती पडलो आनी अशें ताणें आमचे मदें तिकान केलें. जेजू जावन आसा सोब देवाचो, तो आमचे पासत मनीस जालो आनी पातकी मनशां बरोबर पातका विणे तो जियेलो. जेजू जावन आसा आल्फा आनी ओमेगा, म्हणगे ओरोम आनी शेवट, पयलो आनी निमाणो. जेजू ह्या संवसारांत आयलो आमकां स्वर्गार व्हरूंक आनी देवा आनी मनशां मदें तुटलोले संबंद घोट करूंक. जेजून आपल्या जिवितांत मनशांक सदांच एकूच वाट दाखयली, ती म्हळ्यार स्वर्गाची वाट. जेजून मनशांक स्वर्गार पावयता तसलें जिवीत जिवंक आव्हान दिलें. पवित पुस्तकांत जायते सुवातांचेर आमकां मेळटा जेजू म्हणटा, कसले वस्तूक म्हूण हांवें सोर्गीचें राज सोर करचें. जायत्यो वोपारी घालून जेजू लोकांक शिकोवन दितालो आनी उपरांत ते वोपारीची सोमसोणी दितालो. जेजू सोर्गीचो देखून ताचें उलोवप सोर्गीचें. आमी संवसारांतलीं आनी आमचें चिंतप उलोवप आनी वागप संवसाराचें. आमकां संवसाराचो मोग देखून आमी सदांच हांगासोर रावूंक आयलेल्या भाशेन जाय तितलें एकठांय करूंक वावुरतात. कितलो भार आमचेर आसा, बेगी बेगीन आमी सगळें मेळून घेवंक सोदतात. पूण केन्ना तरी म्हजे दोळे वयर उबारून हांवें म्हटलां काय, म्हाका स्वर्गार वचूंक जाय, सोर्गीची आशा धरून केन्ना तरी हांव हारपीट जालां काय. जेजू म्हणटा वाट सोद आनी जिवीत हांवूच, कोणूच बापाची वचना बोकोर म्हजे वरवीं. जेजू जावन आसा आमकां खरी वाट जिविताची आनी तशींच स्वर्गाची. जेजूचेर नदर घालून ताचो पाटलाव करून आमच्यांनी स्वर्गार वचूंक जाता. आमचें जिवीत जियेता आसतना आमकां जायत्यो आडखोळी आसात, जायत्यो ताळण्यो आसात. ह्या आडखोळींचेर आनी ताळण्याचेर आमी जोयत व्हरूं. आमकां देवाच्या आदाराची गरज. दोर दिसाक जायतीं भावा भयणां ह्या पवित वरान वांटो घेतात, देवाचो आदार ती मागतात. आपल्या जिवितांतलें सुख दूख ती देवाक भेटयतात आनी दुबाव विणे तांकां देवाचो आदार मेळटा. आमी सगळीं जाणां जेजू आयलो आमकां पातकांतलीं सोडूं आनी आमकां स्वर्गार बापाशी व्हरूं. त्याच बरोबर जेजून आमकां एक भरवंसो दिला आनी तो म्हळ्यार मरण आमचो शेवट न्हय बगर सुरवात नव्या जिविताची. जेजू मेलो आनी नव्यान जिवंत जालो आमकां दाखोवंक
मोरना उपरान तुमका सोगल्या जिवीत आसा मोजे सांगता आनी मोजा बापा सोवे तर आमी सोन एकल्यान तोकोस घेवन एक बोरें जिवीत जिवोया आनी दुसऱ्यांकूय बोरें जिवीत जिवोंक आदार दिवया आनी आमी सोगली सांगतान कुशालकायेन ह्या संवसारांतले दीस सारून परतून देवा बापाशी स्वर्गार वचूया आमेन कित घेवया डी नायन एक तुझी आज्ञा आमकां एक तुझी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मुखेलो तो सोचे कमे कचो आमी आदम कचो एक तुझी अज्ञा आमका तुवे नाम चो मुखे लोय तो सोचे कमे कचो Samto kilo tu ve Baba smaga tu ralu Tu shi sami tu charauche Ik tu chi atnyam kam Tu ve nam tamo kilo To so tse kame kato Ami adamo kutso Ik tu chi atnyam ka Tu ve nam tomo kilo To so tse kame kato Bapas mogan tu chiloi Ta chu adnia sodas palun Ami tu chan chitolio Tu chi adnia to shiz palun Ik tu chi adnia amka Tu ve nam to mokilu To so tse kame kato Ami adamo kutso Ik tu chi agnia amka Tu ve nam to mokilu To so tse kame kato Ami adamo kutso
मोगाल शिसू आमी तुका कालसांतव दिनवासतव आनी वाकांतव आयज अनेक पावट तुवें आमकां तुज्या सोरकीच्या बापाचो मोग चाकूंक संदी दिली शिसू तुका जाय आमी सदांच तुज्या आनी बापाच्या मोगान रावलोली आनी ह्या खातीर तूं आमच्या काळजाच्या दारार परतून परतून मारीत रावताय आमी तुजे आभारी शिसू तुजे कालीज आमचे सोवे उसक्यान बोला तूं भोव जानाय आमी पातकी आनी जायते पावटी त्याच पातकान बुल्लोली आसतां पूण जेजू दोर पावटी आमकां पातकीची वीज सोडून दिवंक आदार दिता ह्या तुज्या व्हड मोगा पासत आमी तुका आर्गां दिता सदांच तुजो एक आवडो की आमी हे आमचे पियोन सोंपल्या उपरांत तुका आनी बापाक रूप रूप पळोवंक इतल्या व्हड मोगा पासत आमी तुका दिनवासतांव शेसू तुज्या मोगाची भुरगीं आमकां कोर शेसू दोर एका मागना फाटल्यान आमचो जापाप जातलो दोयेन तूं आमची मागणी आयक बापा जेजू सांगाता ह्या पवित्र वरान आमी वेळ सारला पवित्र संस्कारांत आसलेल्या जेजूक आमचेर आपली नदर घालून आनी आमचें जिवीत ताचे कशे परमोने आमी जिवंक तो आमकां आदार दिवं म्हूण मागुया साबाब दोयेन तूं आमची मागणी आयक बापा आमचे पाद्री आनी माद्री आनी हेर म्हत्वाशी आमकां सोर्गीची वाट दाखोवंक जायतो तोकोस घेतात आपलें आख्खें जिवीत ती देवाच्या वावराक भेटयतात देवान तांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूंक मागुया साबाब दोयेन तूं आमची मागणी आयक बापा आयज आमी पळयतां दिसान दीस मार्गाय वाडत आसाच तेच भाशेन बेकारपण असले परिस्थितीन जायती भाव भयणां खूब कश्टता तांकां सरकारान आनी आमचे लागीं कोटा ते भाशेन आदार दिवंक आमकां देवाची कृपा मागुया साबाब दोयेन तूं आमची मागणी आयक बापा जायतीं गो बायलां भुरग्याच्या दायन्याक आशेतात देवान तांकां एक तोरी भुरग्याचे देणे फावो करूंक तांचे पासत मागुया साबाब दोयेन तूं आमची मागणी आयक बापा तोरे तोरेचे पिडीक सांपडलेल्यांक आमच्या भाव भयणां पासत मागुया देवान तांकां सगले पिडेंतली मेकळी करूंक आनी बरी भलायकी फावो करूंक म्हूण देवा लागीं मागुया साबाब दोयेन आमची मागणी आयक बापा ह्या वेळार सगली आमची मागणी एकठांय करून जेजून शिकयलोले मागणे सांगातान करुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजे नाव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणे पडून दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमीन मोगाल जेजू
हो वेळ भक्तीपणान आमी तुजे सांगाताक सारलो हे आमकां सगळ्यांक एक वोट देणे तुजे आमचे जिवीत तुजे मुखार आमी दवरलां सगळे आमचे सुख दूख तुका आमी भेटयलां तुज्या वर्तेपणाचेर आमी नियाळ केला आनी आमचे किरकोळपण आमी वळखून घेतलां तुजो आशिर्वाद आमचेर घाल सोमया तुजो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना आमेन